श्रीरामरक्षास्तोत्रमन्त्रस्य बुधकौशिकऋषिः श्रीसीतारामचन्द्रो देवता अनुष्टुप्छन्दः सीताशक्तिः श्रीमद्हनुमानकीलकं श्रीरामचन्द्रप्रीत्यर्थं जपेति नियोगः ततध्यानं ध्याये राजानुभावं कृतशरधनुषं बद्धपद्मासनस्थं गीतं वासोवसानं नवकमलदलं स्पर्धिनेत्रं प्रसन्नं वामं कारुण्यसीतामुखकमलमिलनं लोचनं नीरदाभं नानालङ्कारदीप्तं ददतमूर्जतं मण्डलं रामचन्द्रम् इति ध्यानं चरितं रघुनाथस्य शतकोटिप्रविस्तरम् एकैकमक्षरं पूसा महापातकनाशनं ध्यात्वा नीलोत्पलं श्यामं रामं राजीवलोचनं जानकी लक्ष्मणोपेतं जटामुकुटमण्डितं सासीतूणधनुर्बाणं पाणिं नग्नञ्चरातकं स्ववीर्या जगत्राजं आविर्भूतमजं विभुं रामं रक्षां पठेत् राजा पापघ्निं सर्वकामदां शिरो मे राघव पातु बालं दशरथात्मजः कौसल्यो दृशो पातु विश्वामित्रप्रियश्रुतिः घ्राणं पातु मखट्राता मुखं सौमित्रवत्सलं जिह्वा विद्यानिधिः पातु कण्ठं भरतवन्दितः स्कन्दो दिव्यायुध पातु भुजो उन्मेषकामुक्तः कौरोचितापति पातु हृदयं जामदज्ञानजी मध्यं पातु करध्वंसि नाम्भीं जाम्बवदाशयः सुग्रीवेशकटी पातु सन्तिनि हनुमत्प्रभु पुरुरघुतमः पातु रक्ष कुलविनाशकृत् जालूनि सेतुकृत् पातु जङ्गे दशामुखान्तकः पावलो विभीषणशील पातु रामोऽखिलं वपुः. तुम्ही म्हटली पळय भुरग्यांनी आणि सदा सर्वदा खऱ्यांनी मनाक बरें दिसलें. कारण आयज खंय तरी आमी डेव्हलपमेंटान फुडें वयता आसतना आमचे जे संस्कार आसा पळय ते खंय तरी विसरत चल्लेले आसात. आणि ह्या भुरग्यां मदीं हे संस्कार तुमी सगळे टिचर्स न्ही तुमी घालता ते पळोवन म्हाका खऱ्यांनी बरें दिसलें. अशेंच घालत रावा. आयज भुरग्यांक जाणीव करून दिवपाची गरज आसा की ती कोण ती. एक बरें केलें. तशेंच एक तुमचे कडेन मागता ह्या फुडें सुद्दां जर ह्या भुरग्यां खातीर कितें गरज आहा जाल्यार तुमी केन्नाय आमच्या कडेन येवं येता. आमकां अशी एरिया बी कांय लागना. हें सबंद गोंय हें म्हाजें घर कशें हांव मानता. तर केन्नाय तुमी येवं येता. भुरग्यां खातीर स्कुलां खातीर भुरग्यांच्या शिक्षणा खातीर आमचो ट्रस्ट सदांच फुडें आसता. सो देव बरें करूं. थँक्यू सो मच. तुमचो आनीक युनिवर्सिटी पळयता आमी एज्युकेशन सेक्टरा भितर चॅर्स तुमी डोनेट केलेले आसा म्हणून. सो कितें म्हणटा तुजें? आम्ही दर वर्सा कितें ना कितें इनिशिएटिव्स करता. आमच्या बड्डे किंवा एनिवर्सरीज कितेंय आसता तेन्ना अशे इनिशिएटिव्स करता. आणि स्पेशली फोकस आमी तुमी पळयलें आसतलें की जे एज्युकेशन सेक्टरान आसा थंयच आमी करता. सो असोच एक पेरंट म्हाका अप्रोच जालो. तो आमचो बरो फॅमिली फ्रेंड वेल विशर. त्यांनी अशें सांगलें की ही स्कूल एक आसा अशी मार्शेलान आणि खूप भुरगे आसा बरे टिचींग बरे संस्कार बी जाता ह्या स्कुलान. सो आमी अशें चिंतलें की एडवोकेट शैलेश गावसाचो बड्डे आसा सो त्या निमतान कितें तरी करचें म्हणून. सो आयज आमी हांगा पावलेले आसा आनी तांकां चॅर्स डोनेट केल्ले आसा. ट्रस्टा मार्फत तुमी चॅर्स दिलेले आसा. टोटल चॅर्स कितले आसात? 100 चेअर्स तेंच्यांनी रिक्वेस्ट केली. सो 100 चेअर्स आमी तांकां प्रोवायड केल्ले आसा. आनी एक आमी गजाली पळयता की सारके ट्रेडिशनला भितर बड्डे सेलिब्रेट केलो तेचेर कितें म्हणटा की जे स्कूल हे सगळे न्ही आमी आतां विसरत चल्लेले आसा आनी मॉडर्नायज जाल्ले आसा. एक्चुली खरो वाडदीस मनोवपाचो
ही खरी पद्धत आसा आनी तेंच्यांनी आमकां आयज परत एकदा एक्सपिरियन्स करून दिले. तेंच्या हांव धन्यवाद म्हणटा, स्कुलाक धन्यवाद म्हणटा, पेरंट्सांक धन्यवाद म्हणटा की तुमी येयले आनी सराचो वाडदीस इतले बरे भशेन हांगा सेलिब्रेट जाल्लो आसा.